नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। नमो भगवते वासुदेवाय। ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। नमः ओम विष्णुपदाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामी निति नामिने। नमस्ते सरस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादि पश्चात्य देशतारिणे। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासरि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे। तर भागवत पुराण कोंकणीन तू सगळ्याला स्वागत असं कितले कन्सिस्टंटली आणि सिरियसली तुम्ही सगळं कृष्ण भावनामृतांत तू इन्वॉल्व असती. कितले वर्ष दोन कोविड आम्ही सूर केलेले आहे आणि कंटिन्युअसली एव्हरी ऑल्टरनेट डेज, एव्हरी एकादशी, गीता चॅन्टिंग, बाल उत्सव, कितले सगळं आम्ही डिवोटीज प्रोग्राम्स करतो सती. सो ऑल थँक्स टू ऑल द लीडर्स, विजनरी ऑर्गनायझर्स, मुरलीधर चरण प्रभू, शकी शरण माताजी आणि ऑल द लीडर्स जे त्यांनी तुम्ही सगळं इनिशिएटिव्ह घेत असती. विनोदा वाणी माताजी असती आणि माझी बाकी मस्ती सगळे डिवोटीज असती. हा, सो आय विश यू ऑल द बेस्ट आणि आय एम ऍक्च्युली हंबल्ड तुमगेल सेव आणि तुमगेल सेव भाव पळोवन तुम्ही गेले अहो भाग्यस की आज या हांगा भागवत पुराण कोंकणीन तू आम्ही भागवत प्रवास सुरू केलेले. आता आम्ही 12th कॅन्टोन तू आयल्या ती. तर म्हाका 12th कॅन्टोचे इंट्रोडक्शन सांगचे आदेश दिला. तो आज आम्ही त्याच्या विषयी चर्चा करूया. तर हे भागवत प्रवाह आणि तू फुल्ल भागवताचे एकदम इम्पॉर्टंट जिस्ट अस भागवताचे सार अस ताजे वयर आम्ही एकदम चर्चा करत असो ती. आणि मागोडगास असं फर्स्ट सेशन आम्ही गौरांग दर्शन प्रभूक आपलेले आहे आणि मागीर आम्ही डिवोटीजान कन्सिस्टंटली केलेले. आणि आज आम्ही श्रीमद भागवतमाचे 12th कॅन्टो वयरी आता आम्ही पावल्या ती. श्रीमद भागवतमाचे प्रथम स्कंदाचे दुसरे श्लोकांतू अं, दुसरं की तिसरं श्लोकांतू हे वर्णन येता. निगम कल्पत्रोर गलितम फलम सुखमुखात अमृत द्रव्य संयुतम पिबत भागवतम रसमालयम मुहुर अहो रसिका भुवी भावुक. तर श्रीमद भागवतम म्हळ्यार कसले या श्लोकान तू सांगले निगम कल्पत्रोर गलितम फलम म्हळ्याली सगळ्यात जे वेद पुराण उपनिषद सगळे जे वेद उपनिषद अस पळय ताचे जे सार अस त्या हे श्रीमद भागवतम. निगम कल्पत्रोर गलितम फलम जशी झाड असता झाडाचे मेन अंग मेन पार्ट मेली ताचे फ्रूट आणि त्या फ्रुटाक वे जेन्ना एक शुक मेली पॅरट जेन्ना एक पॅरट टच करता ताका टेस्ट करता ताजेन आनीक ताजे स्वीटनेस भायर येता. तशीच ही शुकदेव गोस्वामी सुखमुखात अमृत द्रव्य संयुतम. शुकदेव गोस्वामी तोंडा तुकून आयलेले म्हणून हे आनीके अमृत जाला आनीके मधुर जाला. हा, पिबत भागवतम रसमालयन आणि आम्ही कसं करता हे रस जे आस पळय हे आम्ही ताका ग्रहण करता ताकी पिवका आणि ताजेन मुहूर अहो रसिका भुवी भावुका. ताजी हे सकाळून होड आमकां हे बेनिडिक्शन आस की आमकां हे श्रीमद भागवतम ऐकुच्या मेळटा सर आणि श्रीमद भागवतमा विषयी आम्ही डिस्कस करत असत. शुकदेव गोस्वामीनी हे सांगलेले आणि शुकदेव गोस्वामाल जे आन आशिल्ले तांगेले फादर आशिल्ले श्रीला व्यासदेव तांणी स्वयं तांगेल जिवनांत तांणी 4 वेद सुरवे बरयले मागीर वेदाचे तांणी वेगवेगळे उपनिषद पुराण बरयले. ताजे मागीर जे अल्प बुद्धीचे असतात तांगेल खातीर महाभारत
आणि असल सकट ग्रंथ बरयले. मागीर तांणी वेदांत सूत्र बरयले. इतले सकट अनेक अनेक ग्रंथ बनवून मागीर तांगेले हृदयान तूं एक संतुश्टी नाशिले. आनी ताजे खातीर तांगेले गुरू श्री नारद मुनी हांणी तांकां सांगलेले की तुमी पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान श्री कृष्णाले पूर्ण गुणगान करात. धर्म अर्थ काम मोक्ष हाका सोडून जे पंचम पुरुषार्थ आसा ताजे विशीं तुमी चर्चा करात. ताजे निमित्त तुमकां हृदयान तूं आनंद ना. तुम्ही खाली धर्म अर्थ काम मोक्ष हाजे विशीं सांगला. जे पंचम पुरुषार्थ आसा, पंचम पुरुषार्थ म्हणजे भगवंता खातीर प्रेम आसा. प्रेम गुमर तो महान म्हणून त्या देवा खातीर प्रेम कशी मेळचे ताजे वयर तुम्ही एक ग्रंथ बरयाचे. आणि ताजे मागीर श्रीमद भागवतम तांणी बरोवचें सुरू केलें. आणि श्रीमद भागवतम बरयला मागीर शिला व्यासदेवान खंयचेय ग्रंथ बरयले. mainly Bhagavatam is the essence of everything, and Bhagavatam is the end of Vyasadev's lamentation or anxiety. तर ह्या श्रीमद भागवतमावरी आम्ही चर्चा करत असती. आणि आता आमगेली श्रीमद भागवतमाचे लास्ट स्कंद म्हणजे द्वादश 12th कॅन्टो आम्ही डिस्कस करत असती. आणि हाचे फुडें आम्ही फर्स्ट कॅन्टो तितून सुरू केलेले. एक श्रीमद भागवतमाचे एक बारी चांग महात्म्य म्हणून आम्ही एक ऐकूच्या म्हणून प्रयास करता. ती तुम्ही सगळ्यांनी ऐकल असच्या पुरो. देन हे स्टोरी मस्ती इन्स्पायरिंग आसा. तर हांव परत एक पंदा उलोवचा प्रयास करता. श्रीमद भागवत महात्म्यान तू एक काणी येता. एक प्रसिद्ध ब्राह्मण असता. तागेलें नाव असता आत्मदेव. तो आत्मदेव ब्राह्मण जो असता तुंगभद्रे नदीचे किनारे तो राबत आशिल्लो. आणि भारी कर्मिष्ठ ब्राह्मण असता तो. आणि तागेली बायल असता तिगेलें नाव असता धुंदुली. तर ही जी बायल असता ती बामणाला सेव करता सकड करता जर तिका बाकी सकडांत मस्ती इंटरेस्ट आशिल्लें. तर आता ग्रहस्थ जीवन कोरून तांकां संतान प्राप्ती जायनी म्हण आत्मदेव हाका मस्ती दुःख असता. तर हो आत्मदेव मस्ती परिश्रम करता जंय ताका संतान प्राप्ती जायना. तर एक दिवस ताका दिसता की आतां म्हाका पुत्र प्राप्त जायनी, म्हाका संतान प्राप्त जायनी, हांव कसो करता. म्हूण तो मस्ती दुखान तूं जीव दिवचे वता. आणि जीव दितना वनान तूं जंगलान तूं वताना थंय ताका एक साधू मेळटा. आणि साधू सांगता की अरे तू खंय वतस. तो म्हणटा म्हगेल जिवनान तूं मस्ती प्रॉब्लेम आसा, मस्ती कश्ट आसा. तो म्हणटा कसला तूं दुखी आसा. म्हण म्हाका संतान ना. तर तो तागेले हात आनी पळयता तागेले सगळे पळयता. आणि तो साधू म्हणटा तुगेल जिवनान तूं पुत्र सुख ना. तूं देवाल भक्ती करी जे आमगेल नशिबा आसा ते तुका मेळटाले. तूं हाजे वयर चड विचार करूं नाका. त्याचे हे सगळं करताना तो इतले तंतू हे आशिल्लो ताका तें कळनी. तर तेन्ना तो म्हणटा की चलता म्हगेल जिवनान तूं पुत्र सुख ना, संतान प्राप्तीत सुख ना, तर हांव म्हगेले जीव दिता. तर तो अशी जीव दिता वता तेन्ना तो साधू म्हणटा हांगा हांगा हांगा. तर ताका दिसता हो जीव दिता ताजे बदला ताका कसो जाय हांव दिता. तर साधू तागेले ते विशेष शक्ती आशिल्ली त्या शक्तीन एक फळ दिता ताका. आणि ते फळ ताका सांगता की हे फळ तुमी घेयाती आणि तुमगेले बायले दियाती. ती जेव्हा हाजे ग्रहण करता तर तिका चेडूं जाताले, ती गुरबीण जाताली. आणि मागीर तुका संतान प्राप्ती जाताले. जाल्यार हे संताना सुख तुका मेळनाले. जाल्यार तूं इतलें म्हाका विनंती करतस आणि तुगेली परिस्थिती दिवन हांव तुका हें म्हणटस. हरे कृष्ण. तर तशी तांणी वता ती आणि तो तुगेले बायले लागीं वता आणि बायलेक हें फळ दिता. आणि बायले सांगता तूं हें फळ घे आणि आमकां देवाल दयना एक लायक संतान जाता. आता ती बायल जिके विचित्र आशिल्ली. ती बायल विचार करता आतां हांव हें फळ खाल्लें जाल्यार हांव गुरबीण जाता. गुरबीण जाल्यार मागीर म्हाका घडकडचें काम करचें जायना, म्हाका सम न्हिदोवचें जायना, म्हाका कश्ट जाताले, म्हाका कोणें पळयतालें आसतालें की ना. आनी मागीर
प्रेग्नेन्सी टायमान तू मस्ती दुःख जाता मस्ती कष्ट जाता आणि कसले जल्ला मेल्ला लाव कसं करचें घरकर कोणी चोर आयलाली म्हाका धांवच्या वे जायना. तर हे सगळं ती विचार करत असता. आणि विचार करता करता ती विचार करता की हांव अशी खुश असं म्हाका हे सकट नाका. तर आता तिगेले बामणा तिक सांगता जायना म्हणून ती तिगेले बहिणी लाय वता. म्हणजे ती तिगेले बहिणी लाय वता बहिणी अशी सांगता. तर बहीण म्हणता की हांव ऑलरेडी गुरबीण असं म्हाका 5-6 महिन्यान चेडूं जाता. जाय जर तुमी बामणा लावले हे चेडूं हांव तुका दिता. तूं जाय जाल्यार म्हाका कसले दुड्डू दी जो कसले सोन्या दाण दी सिक्के दी आणि आमी हे करुया आणि आमी कोणाक सांगू नका. मागीर तागेले बायल म्हणटा चलता लायक जालें मागीर बामणा चेडूं मेळटाले आणि म्हाका त्रास बी जायनाले. आणि मागीर हे फळ दिला ते कसं करचें. ती म्हणते हे फळ ते गायक दिवया. घड कडेन गाय आशिल्ले ते गायक फळ दिता ती. ते गायक फळ खाता ते. थोडे महिना मागीर ते बहिणीक चेडूं जाता आणि ते चेडूं ती अं, आत्मदेव म्हणजे ते ब्राह्मणा दिता आणि तो ब्राह्मण मस्ती खूश जाता. आणि बायडे सांगता की बारी लायक जाल्ले आमकां एक पुत्र प्राप्त जाल्ले. तर पुत्राला नाव दवरतात ती धुंदुकारी म्हणून. ओके. आणि मागीर ते जे गायक जे चेडूं खावचे दिलेले ताका गायक वे चेडूं जाता. आणि की ते साधून दिलेले तर सगळे जण एकदम विचित्र अशी दिसते की अरे अशी कशी. आणि ते गायक चेडूं दिलेले तागेले कान गायचे म्हणजे होड असतात म्हणून ते चेडला नाव गोकर्ण म्हणून दवरतात. आमगेले कर्नाटकांत जाग आसा गोकर्ण. तर गोकर्ण म्हणून ताका नाव दवरतात. तर आतमध्ये एकदम हे जाता की अरे अशी कशी जालें. तर मागीर तो विचार करता चल तर देवाला करीत पळय. एक चेडूं मागलेले ते दोन दोन मेळ्ळे. मागीर दोनीच तो भरण पोषण करता. जर तो धुंदुकारी जो असता पळय सांजपण ताका मस्ती वायट अभ्यास असता. चोरी करचे फटी उलोवचे आणि मागीर चिटींग करचें. मागीर अशी करता करता होड जळतो. आणि मागीर होड जळून मागीर ताणें सगळ्यांक त्रास दिवचे आशिल्ले. आनामाक बाद दिवचे आशिल्ले. आणि इतलो इतलो तागेले वायट अभ्यास पळोवन तागेले आन मस्ती कोप आयले ताका. आन म्हणटा हाजीवन लायक हांव म्हगेलें जीवन दिल्ल्या लायक आशिल्लें कसो जाल्यार म्हाका हें चेडूं जालें. तेन्ना तो गोकर्ण ताका सांगता पळय देवान आमकां शरीर दिला आमी तुम्ही तुमगेले कर्तव्य केले आता हाजे निमित्त तुमगेले जीवन व्यर्थ करू नका ती तशी वेळ तुमगेले कर्तव्य झाला. तुम्ही आता वनांत वचा ती आणि वनांत वचून तुम्ही कसं करचें तुम्ही तुमगेले भक्ती भजन करयात. आणि गोकर्णा सांगेल निमित्त तो वनांत वता आणि तो भक्ती भजन करून भगवत धामा वता. तशींच ही हांगा हो धुंदुकारी इतले वाईट संघान तू येता तो वेश्याला वता जुगार खेळता चोरी करता अशी पळोवन पळोवन तागेले आनमाक तागेले आन तर चमकला आता आम्मा लागीं सगळं दुड्डू हडप करून आम्मा घरा भायर काडता. आणि तागेली ह्या सगळी परिस्थिती पळोवन ती कितले वायट दिसता की ती बाईन ती उडकी मारून ती तिगेले जीव दिता. अशी परिस्थिती जाल्ले. आणि मागीर हो घडकड बाकी लोकांक घेवन येता वैश्य घेवन येता. एक दिवस तांकां सकड वेश्या कळटा की आगेल्या मस्ती दुड्डू आसता. तर तांणी सकड 4-5 लोक मेळून तागेले हात पाय बांदून तागेल्या तोंडान तूं पुनून उज्जो उज्ज पेटयलेले लांकड घालून ताका मारतात. मारलेले पेता तागेले जीव वता. पण अशी परिस्थितीन तूं ताका मस्ती मेली भयानक मृत्यू जाले निमित्त तागेले आत्मा हांगा थंय भटकता आसता. जेन्ना तो जिवंत आशिल्लो तेन्ना तागेले भावान गोकर्णान ताका मस्ती समजयलें की हे सगळं कोर नाका आनी तूं मस्ती वायट आसता तुगेले कर्म वायट जाताले मस्ती पाप भोगता पडटाले तेन्ना ताका कळ्ळी जाल्यार आतां मृत्यू जावन मागीर तागेलें शरीर गेल्लें तर तागेलो आत्मा भटकता आशिल्लो. तर एक दिवस गोकर्ण रात्र न्हिदताना हो धुंदुकारी येवन गोकर्णा सांगता अरे गोकर्ण म्हगेलो भाव तूं म्हाका मदत करी म्हाका मदत कर अशी आवाज येता ताका कळना. मागीर हो गोकर्ण जसो की गंगाजल घेता मंत्र आनी म्हणटा मागीर अशी हानतेशी पुडता तेन्ना ताका तागेलो आवाज आयकूं येता आनी ताका तो दिसता एक आत्मा रुपान. तेन्ना तो सांगता अरे अशी कशी जाली तुका आनीक हें कशें मेळ्ळें. तर तेन्ना तो म्हणटा नाही म्हाका आनीक शरीर मेळ्ळी म्हाका मस्ती कश्ट आसा
हांव खाली वायू रुपान तसो म्हगेले म्हाका भूक लागला, म्हाका मस्ती कश्ट जातस, म्हाका कोणें ना पळयताले. तर तेन्ना गोकर्ण म्हणटा, अरे तुगेले आन अम्मा गेल्ली ती जयली, हांव तुगेले गया वचून श्राद्ध केलें, तुगेले पिंडदान केलें, सकड केलें, जयली तुका मेळ्ळी कशी? तर हो म्हणटा, धुंदुकारी म्हणटा की हांव इतलें पाप केलां, इतलें सगळं केलां, हे इतलें सगळं दान पुण्य आणि पिंडदानान म्हगेलें कांय जायना, कसले होड कसं की करता ताजेर म्हगेलो उद्धार जाताले. तर प्लीज तुम्ही कसले करया ती, प्लीज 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 म्हणून. तर मागीर नेक्स्ट दिवस तांणी तांगेले सकळ साधू संतांक आपयता ती, सगळ्यांनी मुगिता ती, सकळ जण विंगड विंगड सांगता ती. मागीर तांणी सूर्य देवाक प्रार्थना करतात आणि सूर्य देव साक्षात तांकां सांगता की तुम्ही श्रीमद भागवतमाचे पूर्ण अध्याय ऐकयाती किंवा ताजे कथ करयाती आणि ताजी कथांत मस्ती शक्ती आसा. मागीर तांणी सगळं आपयता ती, एक कथा वाचक ब्राह्मण वैष्णवाक आपयता ती. आणि मागीर थंय एक बांबू असता पळय, एक बांबू विराजमान करतात आणि ते बांबून तू 7 गांठ असता. आम्ही बांबू पळयता तांतू गांठ असता न्हू, म्हणजे 7 गांठीचे बांबू तांणी थंय दवरता ती. आणि तांतू हे धुंदुकारीक आव्हान करतात की तू यो. आणि मागीर प्रथम स्कंद कथा सुरू करता ती. पूर्ण कथा एक दिवस जाल, मागीर सांजे एक एक गाठ ओपन जाता. फर्स्ट दिवस, सेकंड दिवस, थर्ड दिवस, फोर्थ दिवस, अशी कोर्ण कोर्ण 7 दिवसांत तुजें श्रीमद भागवत संपूर्ण जाता. ते सकाळ येद्रा तो धुंदुकार इतलो पाप केलेलो व्यक्ती तो एक स्पिरिच्युअल फॉर्म, स्पिरिच्युअल रुपान तांणी येता ती. आणि मागीर तांणी थंय तुकून भगवत धामा वतात. तर हे मस्ती पॉवरफुल स्टोरी आसा श्रीमद भागवतमाचे. आणि श्रीमान मुरलीधर चरण प्रभू आणि होल ऑर्गनायझिंग टीम ऑफ भागवत पुराण कोंकणी कृपेन आमकां संपूर्ण हे भागवताचे अध्ययन करचे चान्स मेळ्ळे. आणि आज आम्ही श्रीमद भागवतमाचे 12th कॅन्टो चर्चा करतात म्हणून सगळ्यां अं, सगळे लोकां खातीर हरिबोल म्हणूया, हरिबोल हरिबोल हरिबोल. थँक्यू. आज आम्ही श्रीमद भागवतमाचे द्वादश स्कंदाचे इंट्रोडक्शन ताजे वयरी चर्चा करत असतो. त्या इंट्रोडक्शनान तू आम्ही श्रीमद भागवतमा विषयी आता वर्णन केले. तर श्रीमद भागवतमाचे 11व्या स्कंदाचे लास्ट चॅप्टरान तू आम्ही पळयले कशी जे संपूर्ण यदु डायनेस्टी असं श्रीकृष्णाले पूर्ण परिवार तांणी एक दुसऱ्या लागी लढाई करून तांगेले सगळा वध जाता. आणि हे कृष्णाले प्लॅन आशिल्ले, कारण की हानी सगळे इतले पॉवरफुल लोक आशिल्ले, तांकां खाली तांनीच एक दुसऱ्याक हे करचें आशिल्लें. आणि ह्या देवाले एक प्लॅन आशिल्ले. आणि कशी देवान स्वताले तांणी तिरोभाव प्लॅन केले, जर येता आणि मागीर तांगेले पायाक बाण मारता, अशी कोरून देव भगवत धामा वतात. तशी जी श्रीमद भागवतमाचे द्वादश स्कंद सुरू जाता. आणि ह्या द्वादश स्कंदान तू हा विशेष करून श्रीमद भागवतमान तू 10 टॉपिक असत. श्रीमद भागवतमाचे दुसऱ्या स्कंदाचे 10वे चॅप्टरान तू फर्स्ट श्लोकान तू म्हणला, श्री शुक उवाच अत्र सर्ग विसर्ग च स्थानं पोषणं पूतया मन्वंतरयनेषु कथः निरोध मुक्तीर आश्रय. तर शुकदेव गोस्वामी म्हणता की श्रीमद भागवतमान तू 10 टॉपिक्स असत. फर्स्ट अत्र मैली सर्ग विसर्ग, मागीर स्थानम पोषणम ऊतया मन्वंतर ईशानुकतः निरोध मुक्ती आणि आश्रय. हे 10 इम्पॉर्टंट टॉपिक आसा. कोणे आमकां निमगे लागली श्रीमद भागवतमान तू कसं असं तांकां सांगायची ह्या 10 टॉपिक्स आसा. 10 टॉपिक्स ऑफ श्रीमद भागवतम. सर्ग विसर्ग, हा सर्ग मेली क्रिएशन आणि विसर्ग मेली सेकंडरी क्रिएशन. कशी उत्पत्ती जाल्ली, कशी क्रिएशन मेळ्ळी, कशी हे सृजन जाल्लें. तर सर्ग विसर्ग आणि मागीर ताजे मागीर येता सर्ग विसर्ग स्थानम.
स्थानम मेली कशी देव प्रोटेक्शन दिता, कशी लोकाले रक्षण करता. हा, स्थानम. मागीर पोषणम मेली प्रोटेक्शन येता. स्थानम मेली कशी या जगांत विंगड विंगड ग्रह अस, कशी विंगड विंगड प्लॅनेटरी सिस्टम अस, कशी भूमी खंय अस, आणि मागीर या स्वर्ग कश खंय अस, नर्क अस, पाताल अस. तर या वेळान तू डिस्कस केला. पोषण अम्माय कशी भगवंत रक्षण करता, भक्ता वटू आदान प्रदान करता. ये यथा माम प्रपद्यन्ते राम तथैव भजामि. हा, मागीर ऊती. ऊती मेली कशी विंगड विंगड लोकांक स्वभाव असता. कशी कोणी राक्षस असता, कोणी दैवत असता, कोणी दानव असता. तशी कसल कसल लोकाल असत. कशी विंगड विंगड कुलांत विंगड विंगड डिवोटी जाले, विंगड विंगड महाजनांचे पिक्चर असले. मागीर मन्वंतरा. दरेक मनून तू विंगड विंगड अवतार वर्णन येतात, तर त्या मन्वंतरा विषयी वर्णन केला. मागीर ईशानुकथा. ईशानुकथा म्हणजे ईश म्हणजे देव, आम्ही म्हणतात ना इष्ट देव. ईशानुकथा म्हणजे देवाविषयी विंगड विंगड कथा, देवा विंगड विंगड अवताराविषयी वर्णन असं ईशानुकथा. हा, आणि 10व्या स्कंदान तू आश्रय. सगळ्याहून होड म्हणजे श्रीमद भागवतमाच्या 10व्या स्कंदाचे म्हणजे आश्रय म्हणजे शेल्टर. देवाला सुप्रीम शेल्टर म्हणजे कृष्ण, त्यांच्या विषयी वर्णन केला. आणि 11th कॅन्टो असं तांतू मुक्ती वयर वर्णन केला, कशी लिबरेशन मिळता, कशी मुक्ती वरती जातात. आणि मायरी निरोध. निरोध मायली प्रलय किंवा डिस्ट्रक्शन किंवा एनायलेशन. तर श्रीमद भागवतामध्ये सर्ग विसर्ग मायली सेकंड कॅन्टोन तू सर्ग सांगितला, आणि थर्ड कॅन्टोन तू विसर्ग, सेकंडरी क्रिएशन. कशी ब्रह्माजी क्रिएशन करता, मग ब्रह्माजी तिकडून विंगड विंगड चतुष्कुमार येता, मग मनू येता, मग फर्स्ट म्हणून तू कशी विंगड विंगड राक्षस येतात ती, मग सांगेल देव जय विजय स्टोरी अशी सांगतात. ओके. मागीर परत स्थानम. स्थानम मेळ्ळी कशी फिफ्थ कॅन्टोन तू आमकां हे सांगला, कशी विंगड विंगड प्लॅनेटरी सिस्टम आस, स्वर्ग आस, मागीर हर एक विंगड विंगड देवता लोक आस, किम पुरुष लोक आस, थंयचे देवता कोण आस. मागीर नरसिंह देवालय थंयची हे कसं आस, तशी स्वर्ग लोकाचे विंगड विंगड गंधर्वाचे किम पुरुषालय थंगेल वर्णन आस. मागीर नरका वर्णन असं, जे लोक पाप करतात ती विंगड विंगड नरकाची कशी कशी तांकां ट्रीटमेंट करता, कशी तांकां ताचे वर्णन येता ते सकयल सांगला. मागीर सिक्स्थ कॅन्टोन तू आम्ही पोषण विषय ऐकला, कशी अजामिल कथा. तू अजामिलान इतलं पाप केलं मागीर देवान ताका हरिनामा घेतलं निमित्त ताका वांचयले. कशी वृत्रासुरा स्टोरी आशिल्लो, भले तो दानव आशिल्लो, असुर आशिल्लो, जायली कारण पूर्ण श्रद्धेन देवाला भक्ती केलेलं. आणि चित्रकेतू महाराजाची स्टोरी असं, चित्रकेतू महाराजाला पूर्ण वर्णन असं. तशी हे पोषणामाचे डिस्कशन असं. मागीर 7th कॅन्टन तू प्रल्हाद महाराजाला कथेन कशी देव संपूर्ण पोषण करता आणि कशी तांकां ताका रक्षण करता ते तू सांगला. मागीर 8व्या स्कंदान तू मन्वंतर अवतार विंगड विंगड अवतारा विषय वर्णन असं, मत्स्य अवतार असं, वामन अवतार असं, मागीर गजेंद्र मोक्षा लील असं, अशी विंगड विंगड मनू हे असं. आणि मागीर 9th कॅन्टोन तू परत सबरी मुनील वर्णन असं, मागीर रामचंद्र वर्णन असं, अंबरीश महाराज वर्णन असं, ईशानुकथा ताजे विषयी वर्णन केल्लें आसता. मागीर मोस्ट इम्पॉर्टंट असं 10th कॅन्टो श्रीमद भागवतम, जे देवाले मुखमंडल असं. आणि तांतू श्रीमद भागवतमान कशी देवाले बाल्य लीला पासून पौगंड लीला, कुमार लीला, आणि मागीर द्वारका लीला, वृंदावन लीला, मथुरा लीला एकदम विस्तारान तू सांगला. कशी देव इतलं सुंदर असं आकर्षित असं, आणि कशी देवान विंगड विंगड राक्षसाले वध केला, अशी लायक डिस्कशन असं आणि देवाला लायक डिस्क्रिप्शन असं. आणि संपूर्ण हे 12 स्कंद जल मागीर 10 स्कंद जल मागीर 11वा स्कंद मुक्ती. या 11वा स्कंदान तू मुक्ती कसला म्हणला, कारण की हातूंत 2 इम्पॉर्टंट संवाद असं. एक महाराज निमिले संवाद असं, आणि दुसरे मायली उद्धव गीता असं.
देव उद्धवा ज्ञान दिता आणि उद्धव गीतान तू कशी जगान तू कशी आसक्त का कशी देवावयर डिपेंड काय कशी या भौतिक जगतान तू क्षणभंगूर सुखाक आम्ही सोडून देवाला शरण घेऊ का हे सगळं 11th कॅन्टोन तू उद्धव गीता आणि निमी महाराजाले तांतू सांगला. आणि मागीर ही आयचे 12th कॅन्टो मायली डिस्ट्रक्शन मायली प्रलय आणि एनहायलेशन ताजे विषय चर्चा करतात. तर हे 12th कॅन्टो आम्ही डिस्कशन करतात. तर या 12th कॅन्टो तू इंट्रोडक्शन तू मायली श्रीमद भागवतमाचे 12 स्कंदांतू कसलं असतं. तर आमकां कळका श्रीमद भागवतमांतू श्लोक असं कृष्णे स्वधाम पगते धर्म ज्ञानाभिधीसः कलौ नष्ट दृशाम एषा पुराणाको धुनोदितः. तर सुखदेव गोस्वामी क्लिअरली सांगता कलियुगमय कसं आहे जेन कृष्ण या जग या धरती तुकून सोन गेलो त्या दिवसापासून कलियुग सुरू झाला. कृष्ण स्वधाम पगतो धर्म ज्ञानाभी जेन कृष्ण गेलो ताजे वटू धर्म गेले ज्ञान बी गेले सकट गेले आणि कलो नष्ट दृश्यमेश कलियुगाचे बिगिनिंग सुरू झाले पुराण ओधादी विनोद कहा. तर हे स्पष्ट अंडरस्टँडिंग असेल मायली 12 स्कंदान तू क्लिअर सांगला की देव आता ना आता कली सूर झाले आणि या कलीच कितलं पावर असं आणि कलियुगान तू कस कसं जाता हे हांन तू डिस्क्राईब केला. तशींची हांन तू प्रलय जेन्ना आम्ही म्हणतात ती डिस्ट्रक्शन. तर या प्रलयान तू 4 टायपाचे प्रलय सांगितला. फर्स्ट मायली नित्य प्रलय मायली आमगे डे टू डे लायफान तू कोणाला जन्म कोण मर जशी गीतेन तू म्हणाला जातस्य ध्रुवम मृत्यू तशींची लोक जन्म मृत्यू सागरान तू पडतस ती लोकाला मृत्यू जातस तर त्या रेग्युलर प्रलय मायली लोक मृत्यू जाल्ला मृत्यू संसार सागर अशी म्हणला तर हांतू रेग्युलर ते रेग्युलर आमगेले प्रलय म्हणटा ते रेग्युलर मृत्यू जाता ते नित्य प्रलय. मागीर सेकंड प्रलय मागीर कसले नैमित्तिक मायली ब्रह्माजीला आमकां गोतस मस्ती व्हड लायफ स्पॅन आसा आणि तांतू तांगे एक दिवस मायली सतयुग द्वापर युग त्रेता युग आणि कलियुग आले अशी एक सायकल जाता तशी 1000 सायकल जाता ते ब्रह्माजीले फर्स्ट डे एक डे आणि ते ब्रह्माजीला हर एक डेन तू एंड जाता तेन्ना नैमित्तिक प्रलय येता. आणि तशीच ही अशी 100 days जाले मागीर जेन्ना तांगेले लायफ स्पॅन एंड जाता मागीर जेन्ना ब्रह्माजील मरण येता दॅट इज कॉल्ड एज प्राकृतिक प्रलय. त्या टायमा आनी एक प्रलय येता प्राकृतिक प्रलय आणि तांतू सगळं डिस्ट्रक्शन जाता. हा आणि मागीर लास्ट फोर्थ येता अत्यांत अत्यांतिक प्रलय. अत्यांतिक म्हळ्याली जेन एक आत्मा स्वताले जे फॉल्स इगो आसा ते सोडता आणि देवाक फुल्ल शरण घेता ताका ऐत्यांतिक मुक्ती म्हणटा ती जो प्रलय म्हणतात. तर या 4 टायपाचे प्रलय शास्त्रांत बरयला. फर्स्ट नित्य नित्य प्रलय नैमित्तिक प्रलय प्राकृतिक प्रलय आणि ऐत्यांतिक प्रलय. तशीची आम्ही हांगा श्रीमद भागवतमांतू 12th कॅन्टोंतू आम्ही हांगा डिस्कशन करत असत आणि या डिस्कशनान तू 12th कॅन्टो मेळ्ळी निरोध म्हणजे डिस्ट्रक्शन. तर आता हे फुल कॅन्टोन तू कस कसं आमकां ऐकुच्या मेळटा आमकां ऐकुच्या मेळटाले कशी विंगड विंगड प्रलय आयले कशी कलियुग आयले आणि मागीर कलियुगान तू लोकाल विषय डिस्कशन येतात. कलियुगान तू एक फेमस श्लोक हांतू येता प्रायण अल्प आयुष्य कलोस्मिन युगे जन मंद सुमंद मतयो मंद भागा उपद्रुतः. मुखारी हे श्लोक येता प्रायण अल्प आयुष्य मायली या कलियुगाचे लोकाले आयुष्य मस्ती अल्प असताले पुढे लोक हजार हजार वर्ष जगता लोक आता तांगेला आयुष मस्ती होऊन जाता
प्रायण अल्प आयुष्य कलोस्मिन युगेजना हे युगाले लोकाले परिस्थिती अशी असताले. आणि कसं तांगेले ऍडव्हान्टेजेस डिसएडव्हान्टेजेस मंद सुमंद मतयो. मंद सुमंद मैली के मंद बुद्धी असतात तांगेले तांगेले नॉलेज मस्ती उणे तांगेले स्मरण शक्ती मस्ती उणे. मंद सुमंद मतयो मंद भाग उपद्रतः. आजकाल आमगेल जीवनांतू मस्ती लोक मस्ती शिक्षण करतात ते आणि म्हणतात आमगेल बोल तू इंजिनिअरिंग झाला आमगेल भू तू हंग मेडिकल आवत्ता आक हें गोतस सक्कड गोतस आणि आमकां दिसता आमकां मस्ती नॉलेज आस. हम्म आजकाल एक जोक असं लोकां लागीं इतलं सकड इन्फॉर्मेशन असं इतलं सकड फाईल असं तांणी सकड 100 GB 1000 GB सकड एक पेन ड्रायव्हान तू घाल न्हू तांणी एक कंप्युटरार घालता ती आणि मागीर ते कंप्युटर पासवर्ड विसरतात. इतले नॉलेज घेऊन सकड घालला तर ते पासवर्ड गुटना अशा परिस्थिती असं. आणि ते पासवर्ड विसरचे खातीर ताजे खातीर मस्ती असं तुमगे सांजपणा नाव कसले सांजपणा स्कूल कसले हे कसले ते कसले इतली परिस्थिती असं. आणि आमकां काल कसं सांगलेले काल कसं दनपार जेवलेलं आमकां उडगास ना उडगास सोय आमकां उडगास ना जाल्यार आमकां दिसता आमकां मस्ती बुद्धी आसा मस्ती नॉलेज आसा. ते ह्या कलियुगाची विशेषता आसा. ते फुडेच काळात तशी नाशिल्ले. फुडेच काळान तूं पेन पेपर कंप्युटर नोट्स घेवची गरज ना कित्याक की तांगेल नॉलेज तांगेली स्मरण शक्ती इतली आसा. फुडेच टायमान तूं गुरुकुलान तूं चेडवां सांगले की या उपनिशदान तूं हें सांगला एक पंथ ऐकला तांकां उडगास वता म्हणून तांकां सांगतशिले श्रुतीधर श्रुतीधर एक पंथ ऐकलाली तांकां कळटा. जर कलियुगा परिस्थिती कसले मंद सुपंद मतयो मंद भाग उपद्रता उपद्रवस पाप तांकां कसले जाल्यार कसले जावचे साध्य असं खरेक परिस्थितीन तूं कश्ट आसा तांकां आणि एकदम डिस्टर्ब असतात तांकां. तर हे कलियुगाची सिस्टम आसा कलियुगाची परिस्थिती आसा. आणि मागीर श्रीमद भागवत तुम्ही आता हाजे नेक्स्ट स्पीकर त्यांनी डिस्क्राईब करतात कशी विंगड विंगड डिस्कशन सांगला कशी फ्युचर सांगला पळय आमगेले श्रीमद भागवतम कितले ऍडव्हान्स असं कितलं वर्सां फुडें त्यांनी कलियुगात लोकाले एकदम हे सांगला डिस्क्रिप्शन सांगला. एक श्लोकान तू सांगला की कलियुगान तू कॅश दवरलाली तांकां दिसतो हांव मस्ती ब्युटिफूल असं मागीर ब्युटीचे रिमार्क कितले चंद तागेले कॅस आसा जो कितले तागेले हेअरस्टायल आसा ताजे वयर आसा वर्णन. मागीर एक श्लोकान तू अशी म्हणला त्रिमिसात विंशती वर्षांनी परामुख्यो कलो निणाम. एक श्लोकान तू सांगला मॅक्सिमम ड्युरेशन ऑफ लाईफ ऑफ ह्युमन बिंग ऑफ कलियुग विल बी 50 years. एक टाइम अशी येताले 50 वर्स मागीर मॅक्सिमम असं आता पळय फूड आमगेले टायमान तूं आमकां दिसता 100 वर्स आशिल्ले आमगेले आजे आमगेले थंगेले हांव न्हू आतां 70 75 येयली मस्ती हेच जाल्ले. आजकाल 50 60 तू लोकांक दिसता पाप प्राय जाल्ला अशी परिस्थिती आसा. आजकाल न्यूसान तू येता 45 6 15 तू लोक हार्ट अटॅक येत तसं. आता रिसेंटली कोणाक 42 एजान तू हार्ट अटॅक आयले. तर परिस्थितीन तू जितलं आमगेले कलियुग वाडताले तितलं एज उण जाताले. तर हें कलियुगाचे हें आसा. आनी एक वर्णन येता कलियुगान तू लोकल सायज उण जाताले. फुडें व्हड जे ऋषी मुनी आशिल्ले की राज आशिल्ले तांगेले हायट कितलो व्हड आशिल्ले तांगेले कितले हे आशिल्ले. आतां तुवें आमी म्युजियमाक गेले हाली आयचे जे व्हड जे राज आशिल्ले शिवाजी महाराज असो महाराणा प्रताप असो तांगेली तलवार 7 8 फुटाची आशिल्ली आनी इतले जड आशिल्ले. आत्ताचे 10 लोकांक उकोडका पडटा. तर विचार करा ती सत्ययुग त्रेता युगान तू कितले तांगेले हे आसच्या पळय तशी हायट उण जाताले मागीर सणा धर्मा विशयी तांकां ज्ञान तांतू इंट्रस्ट ना
आणि बाकी सकडान तू तांका डिस्कशन असं वर्ल्डीक तांणी खाली नांव करता ती अशी सकड डिस्क्रिप्शन अशी तांतू दिला. तर आणि सकळावन व्हड म्हळ्यार अशी सांगला की जे आम्मा आमगेल चेडवाक जन्म दिता तीच आम्मा चेडवाले मृत्यूचे कारण जाता. आणि आम्ही कलियुगान तू पळयता ती कितले अबॉर्शन जाता, कितले चेडवांक मारता ती. आणि रिसेंटली एक 5-6 महिना फुडें स्टोरी आसा, एक न्यूसान तू हांव आयकलेलें आहे की आजकाल कलियुगान तू अशी परिस्थिती आसा की प्रभुपाद म्हणटा द क्लोजेस्ट टू गॉड इज मदर. आणि की मदरान इतले भरण पोषण कर न्हू चेडवाले इतले केअर घेतला. म्हणजे कलियुगान तू लोक इतले स्वार्थी जातात की तांगेल चेडा सोडून तांकां स्वता वयरी स्वार्थ इतलो चड आसा तांणी आनी कसलेय विचार करनात. तशीची गोवान तू रिसंटली अशी एक न्यूज आयलेले की बँगलोरा राबताले एक कपल आशिल्ले तांकां मस्ती दिवस दोन त्यांनी कोर्टान तू डिवोर्सा खातीर फायल केले. मागीर फायनली कोर्टान सांगले की आता तुमगे डिवोर्स जाल्ले. डिवोर्स जाले मागीर एक सान चेडू आशिल्लो चेल्लो 3-4 वर्साचो. आणि त्या चेडवाल कस्टडी कोण घेता म्हूण आनीक एक केस चल्लेले. आणि फायनली ते कस्टडी ते बामणा मेळ्ळे मागीर हजबंडा मेळ्ळा. तर ती बायल आशिल्ली तिका मस्ती हर्ट जाले की अशी कशी हांव इतलें हें केलें. जायली आतां कोर्टाचे ऑर्डर काय करचे जायना म्हणून ती बामणा सांगता चलता ह्या विकेंड हांव म्हगेल चेडा वटू भोंवता ताजे मागीर तुमगे लागींच आसताले म्हूण ती चेडा घेवन वता. आतां जगात तूं पळय लोकल स्वार्थ मागीर कसले की जर ह्या व्यक्ती म्हगेल वटू ना तर त्या दुसऱ्या वटू रावचे जायना. म्हणून तीन कसं केलंय, तीन चेडा हॉटेलाक घेतले गोव्यान तू. आणि त्या हॉटेलान तू चेक इन केले, चेक इन करून गडकड रुमान तू गेली ती. आणि तीन स्वता त्या चेडवाले मर्डर केले. आणि मर्डर कोर न्हू ते बॅगा घाल न्हू ती चेकआउट करताना ते रिसेप्शनिस्ट सांगले तुमगे लुटू आनी एक सान चेडो आशिल्लो खंय गेले. तर ती कसं की म्हणाली हांग थंय गेल्ली कसं की गेले समजले न्ही तिणें. आणि ती वगी कारा बैसून बँगलोरा वतशी. मागीर तांणी पोलिसां सांगले आणि पोलिसांनी ते कार धरले आणि तांतू ते चेडू दिसले. मागीर तिका निमगिले की तू स्वता चेडू कसला मारले. तर ती म्हणले की मिगेल जिवनांत तू हांव केन्नाय हार न्ही आणि फर्स्ट टायम हांव हारले. आणि जर या चेडू मिगेल नाही तर मिगेल बामणाल जायनाल म्हणून हांव मान सोडले. तर हे परिस्थिती आसा कलियुगाची. असल सिच्युएशनान तू कितले वाईट परिस्थिती आसा. तशींची आता लास्ट जानेवारीन तू आम्ही कुंभमेला तू गेलेले. कुंभमेलान तू लाखो करोडो लोक येतात. जनरली कुंभमेलान तू लोक कोण येता, पाप धुवच्या येता ती स्नान करचे येता. हा असं म्हणतात ताका अमृत स्नान शाही स्नान करचे येतात. रिसेंटली एक न्यूसान तू आनी एक खबर आयलेले एक कोण की एक व्यक्ती असेल तागेले बायलेक सांगले की हो तुका हांव हांग व्हरता कुंभमेलान तू व्हरता. कुंभमेलान तू वता तो आणि मागीर स्नान करता. आणि मागीर तागेले चेडूआ फोटो पेटयता की पळय आमी कुंभमेला पावली ती आता 2 दिवसांक राबून घडकड येतात. मागीर आमकां गोतस कुंभमेळान तू कसं जाता इतले गर्देन तू लोक हांग थंय हे जाता होडगायतात. 2 दिवसां मागीर ताणें तागेले चेडा सांगले की आरे हांव म्हगेले बायले मस्ती शोधिले ती म्हाका मेळना खंय आसा म्हाका वतना. आणि त्या परिस्थितीन तो परत घडकड येता. आणि तागेले चेडू तांणी मस्ती हे जातात की आम खंय गेली तो स्वता पोलीस स्टेशना कंप्लेन करता की म्हगेली बायल मिसींग आसा. आणि मागीर तो घडकड येता. आणि मागीर तागेलो जो चेल्लो आसता ताका इतलो विश्वास जायना की अशें कशें जावचें जशें तो जावचें. मागीर तांणी मस्ती चेक करता ती मोबायल ट्रेस करता ती आणि फायनली सीसीटीव्हीन तू तांकां एक कोणाल की घर आसा त्या घरा लागीं तांकां लास्ट पळयलें दिसता. आणि मागीर थंय तांणी सगळें चेक करतात तेन्ना कळटा की थंय एक कोणाल की घर खाली आशिल्लें त्या घर कड ताणें बायले दवरलेले आनी थंयची तिका मारले. कित्याक कारण की तिगेले बायलेक कळलेलें की हागेल आनी एक अफेयर आशिल्ली म्हणून. तर आता विचार करात की जेन्ना वाळडीक करता तेन्ना बामूण म्हणटा की हांव म्हगेल बायलेल रक्षण करता. जायल पळय कलियुगाचे प्रभाव तेच तोच व्यक्ती तागेले बायलेले मर्डर करतस.
तर आता आम्ही मस्ती सगळी ऐकतात ती जेली आहे हांव तुमकां कसला म्हणटस. कारण की हे ऐकून आमकां शास्त्रा विषय कळट की शास्त्र आमकां कितले फूड दोन सांगतस की कलियुगान तू मुखार कस कसं येताले. आणि आता तर खाली 5,000 वर्ष मात्र जाल्ला आनी की मस्ती असं. म्हणून मुखार आम्ही आता ऐकत आली ती कलियुगाच्या आणि मुखारची लक्षणं. आणि ताजी मागिरी मार्कंडे ऋषीच कथ येताले. आणि ताजे मागिरी मुखार परीक्षित महाराज कशी शरीर सोडता ताजे वर्णन येताले. अशी विंगड विंगड डिस्क्रिप्शन असं. तर ह्याची मग तुमकां सांगचिशिले की दरेक विंगड विंगड भक्तान विंगड विंगड तांगेले रिअलायझेशन सांगता ती. तर मेन गोल कसो असं 12th कॅन्टोचे आमकां कसो कळका. मेन गोल असं की हे पूर्ण डिस्ट्रक्शन मेळ्ळी सकड नाश जाता. तर जेन्ना सकड नाश जाता ताची फुडेची आमी देवाल शरण घेवन आमी देवाक अटॅचमेंट वाडोवका. जशी आमकां हे शरीर मेळ्ळां आमकां गोतसो की हे एक टायम येताले सकड एंड जाताले. ताजे फुडें आमी आमगे सकड आसक्ती सोडका आनी आमी देवाल आसक्त जावका. तर तशींच ह्या निरोध मेळ्ळी डिस्ट्रक्शन जो एनायलेशन मेळ्ळी देवाल परिस्थिती असं देवाल प्लॅनान तूं ते विंगड विंगड प्रलय येतर आपताले. तर आमी ह्या जगात अटॅचमेंट सोडून आमकां देवा अटॅचमेंट जावका. तशींच हे म्हगेले 12th कॅन्टोचे इंट्रोडक्शनान तूं हांव इतलें म्हणटा. एक तुमकां लास्ट स्टोरी सांगून हांव कैद करता. एक राजस्थानाचे एक राजा आशिल्ले. तांगेले मेली वयोवृद्ध आशिल्ली तांणी. तर आता तांगेला 19 ऊंट कॅमल आमगेले मुरलीधर चरण प्रभू मिडल इस्टर्न तसले ते कॅमल चड दिसता. तर राजस्थानाचो राजा आशिल्लो तागेला 19 ऊंट आशिल्ले कॅमल. तर ताणें तागेले विल्लान तूं बरयलेले म्हगेले 19 कॅमल्स तर ताजे अर्ध म्हगेले व्हड चेडलाक दिवका. आणि ताजे 1/4 म्हगेले सेकंड चेडा दिवका. आणि ताजे 1/5 म्हगेले धुवे दिवका. अशी सगळं विल कोरून तो राजा वयर वता. आता वयर गेले मागीर आता तांगेली विल्ला पळयता ती. आता 19 कॅमल आसा 19 कॅमलाचे अर्ध कितले जाता 9.5 9.5. आता 9.5 कशी कट्ट करचे जायना. तर मागीर ते सकड चेडू धुव सकड जे येवन म्हणटात अरे अण्णांनी हे विल्ल केला अशी कसला केला. आता अर्ध आणि ताजे पावण आणि ताजे अशी कशी करचे. तर अशी चिंत तांकां जाता आणि चिंत केल्या तांणी मागीर कसं करचे विचार करता करता थंय एक साधू येता. आणि तो साधू तागेला आता एक ऊंट घेऊन तो चमकत असता. आणि तेन्ना मुखार येताना तेन्ना तो साधू हानी म्हणटा ती की अरे अशी अशी प्रॉब्लेम आसा. म्हगे ल्हान चमकलो ते अण्णान आमकां अशी अशी सांगला. तर तागे कशी आमी हें करचें. तर ऊंट सकळ तो मनीस जो साधू आशिल्लो तो सकळ ऐकून तो म्हणटा की ओके ओके तुम्ही चिंत करू नाका ती. तुगेल्या अण्णा लागीं 19 ऊंट आशिल्ले. आता ह्या मिगेले ऊंट घे हांव तुमकां दिता. आणि तुमगेले मॅटर सॉल्व जालें मागीर तुमी म्हाका रिटर्न करात. तर आता ताणें ऊंट दिले 19 जाले 20. तर फर्स्ट फर्स्ट चेडा कितले 20ची हाफ मेल 10. आणि ताजे हाफ मेळ्ळी 5. आणि ताजे 1/5 मेळ्ळी 4. तर 19 जाले 10 + 5 + 4 19 जाले. मागीर ताणें सांगलें अरे तूं चमत्कार केले सकड हें जालें. तर तो म्हळें आनी कितें जाय न्ही 19 तो मेळ्ळो मेगेल म्हाका परत रिटर्न करात. आणि ते ऊंट ते परत तो घेता आणि मागीर तो व्हरता. तर हे फुल स्टोरीचे तात्पर्य मेळ कसले की आमगे लागीं वे 20 ऊंट आसा. विंगड विंगड इंद्रिय आसा कर्मेंद्रिय आसा ज्ञानेंद्रिय आसा सकड आसा. जेली इतल सकड कोर न्हय आमगेल्या जिवनान तुका आनंद ना. कारण की ते एक ऊंट जे आसा पळय ते मेली देवाल कृपा. जेरूट आमी देवाक आमगे जिवना ते साधूल कृपेन ते भक्ताल कृपेन आमगेल्या जिवनान तूं ते येना तेन्ना सकड प्रॉब्लेम सॉल्व जायना.
तागेल सिच्युएशन आणि तांणी सकड कन्फ्यूज आशिल्ले जेन्ना ते साधून गाईड केले आणि साधून मार्गदर्शनान ते एक कॅमल आयले आणि त्या कॅमलांनी आमी सकड इजिली सॉल्व जाल्ले आणि मागीर आमी तांणी सकड संपूर्ण जाले. तशीच ही श्रीमद भागवतम आमकां सकड सांगता की तुम्ही जिवनांत सकड तुम्ही कर्तव्य करात, तुम्ही धर्म कराती, कर्म कराती, सकड कराती. जर कोणा खातीर करता आमी कृष्णा खातीर करता आणि आमी गुरु खातीर करता, आमी वैष्णवा खातीर करता. आणि जेन्ना आमी ते करता ती एट द एंड ऑफ लायफ कृष्ण म्हणटा अंत कालेचे माम एवम स्मरण मुक्त्वा कलेवरम. तर त्याची हे श्रीमद भागवतमान तू सांगला तर आता हांव हांगा विराम दिता. हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे. पुन्हा एक बार भागवत कुराण कोंकणी टीम, ऑल डिवोटीज, धन्यवाद. तुम्ही इतलं सिन्सिअरली भक्ती करता ती, इतलं सिन्सिअरली डिवोटी जल सेव करता ती. आणि एव्हरी टाइम आय सी सम न्यू फेसेस डुईंग सम न्यू सर्विस, भारी लायक दिसता. थँक्यू. हरे कृष्णा. ऑल ग्लोरीज टू शिल प्रभुपाद. वांछा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः. थँक्यू शैला माताजी. हरे थँक कृष्णा यू ऑल. हरे हरे कृष्ण. कृष्ण.